मोगाच्यानो 2 दिसां पयले एकलो भाऊ म्हाका मेळोंक आयलो. 6 वर्सां पयले परगांवांत ताणें म्हजी रितीर केल्ली आनी ती रितीर केल्ल्या उपरांत परत्यान परगांवांत जायत्यो रितीरो ताणें मांडून हाडिल्ल्यो आनी सरीसुमार एक फाटल्या 7 वर्सां तावन तो आमच्या संगी आसा, आमच्या कामान तो भागीदार जाला. अशें आसतना 2 दिसां पयलीं आमी दोगी बसून उलोवन आसतना तो म्हणालो, फादर म्हाका पयलें देवाची वळख जाल्ली तुमच्या रितीरेन. फादर, देवाच्या उतरां वरवीं म्हज्यो जबाबदाऱ्यो कितें, म्हजें काम कितें, आमी कितें करीत जाय म्हणलें म्हाका कळीत जाल्लें तुमच्या रितीरेन. त्या रितीरेन देवाचें उतार आयकूनच म्हाका कळिल्लें इतलीं वर्सां इतल्या बऱ्या कामार आसोनी सरीसुमार 30 आनी 7 वर्सां व्हडल्या कंपनींत हांवें काम करून लाखांचो दुडू हांवें जमो केल्या रे. पूण देवाचेर म्हजो भावार्थ, देवाचेर म्हजो भरवसो, देवाचेर म्हजी पातये न्ही, आनी देवाच्या कामाक म्हजें उदारपण हांवें दाखोवंक नातलें. हें म्हाका उप जाल्लें, म्हाका फावो जाल्लें देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत. आनी ज्या दिसा तें म्हाका कळ्ळें की त्या दिसा तावन फादर हांवें देवाक दिवचें, देवाक दिलें. कितें हांवें देवाक दिवचें आसा तें देवाक दिलें. आनी त्या वरवीं तुमी केदाळे सांगेत खंयच्याय रितीरेंत सांगेत हांव तुमकां सांगा म्हणूनच तुमचे कडेन सांगता म्हणालो. हांवें सांगलें कितें तें. आनी जेन्ना देवाचें उतार आयकून म्हाका समजलें की देव असो म्हणतो आमी देवाक दितना देव कसलो आशिर्वाद आमचेर घालता म्हणलें देवान म्हाका दाखयलें. ताका तो म्हणालो, जेन्ना हांवें देवाचो वांटो देवाक दिवंक सुरू केलो, म्हज्या पुताक ताचें शिकाप जाल्लें, ताका कामच मेळनातलें, व्हडल्या बऱ्या कंपनींत बऱ्या सांबाळ्याचें ताका काम जालें देवाकर गामण्यान. तें जाल्ल्या उपरांत म्हजी धूव शिकोन आसलें, ताचें शिकाप जाल्ल्या तक्षणांच थोड्याच म्हयन्यांनी ताका एक ल्हानशें काम जालें. पूण थोड्याच म्हयन्यांनी 1-2 म्हयन्यांनी ताका आनीक व्हडल्या हातूंत कंपनींत काम जालें. हें पुराय देवाचें बेसो. मात्र न्ही म्हजें काम जावन हांव आनी म्हजी पत्नीन गांवाक आयलीं. आमकां देवान जागो फाव केलो, घर फाव केलें, सकट बरेंच जालां फादर. देखून देवाक हांवें देवाचें दिल्ल्या वरवीं आज म्हाका हें फाव जालां म्हणालो. तशें म्हणटा म्हणटना मागीर ताणें ताची कंत बेजार उसारली ताज्या विशयान न्ही, ताज्या भुरग्यां विशयान, ताज्या पुता विशयांत, ताज्या दुवे विशयांत ताजी कंत तो उसारतना तो म्हणालो, फादर तुमी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागात जाय फादर, तुमी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागात जाय फादर म्हणालो. जायत कितें जालें म्हणटना तांच्या भुरग्यांचे समस्ये कश्ट तो सांगूंक लागलो. त्या भुरग्यांची कंत बेजाराय आनी त्या भुरग्यांच्या कश्टा वरवीं, भुरग्यांच्या कंती बेजारा वरवीं आमची कंत बेजाराय तो म्हाका सांगूंक लागलो. त्या वेळा देवान म्हज्या मतीक घालें, बाबा तुवें करचें तुवें सारकें केलां आनी तुवें केल्ल्या वरवीं तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद पडला. पुताकी बरें काम जालां, बरो सांबाळ आसा, ताका बरी व्हंकल मेळ्ळी, बऱ्या कुटुंबांतलें चेडूं मेळ्ळें, आनी तुज्या दुवेकी बरें काम जालें, बऱ्यांतलो बरो सांबाळ जालो आनी इंटरनॅशनल सोसायटीन ताका एक मान्यता मेळ्ळी आनी ताकाय बी बरी सैरीक जावन बरो न्हवरो मेळ्ळो. हें सकट सारकें सगळें सोमा आसा. पूण आतां तूं म्हणटाय तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबा जिवितांत घे, या तुज्या भुरग्यांच्या खासगी जिवितांत घे, जायते कश्ट आसा म्हणटाय. तरी तुका प्राप्त जाल्लें तें देवाचें उतार, तुका मेळिल्ली ती समजोनी, तुका जेन्ना देवाचें काम तूं करूंक तुका उर्बा मेळ्ळी, देवाचो वांटो तुवें दिलोय, तुजेर आशिर्वाद पडलो, तें करूंक तुज्या भुरग्यांक तुवें शिकयलां गी म्हूण विचारलें. तशें करूंक तुजें उदार म्हणून कशें तूं दाखयता त्याच प्रमाणे तुज्या भुरग्यांनी दाखोवंक तुवें शिकयलां गी. तुज्या भुरग्यांक बरें काम जाल्ल्या उपरांत देवाचो वांटो तांणी देवाक दिला गी. तुज्या दुवेक बरी सैरीक जाल्ल्या उपरांत, बरें काम जाल्ल्या उपरांत देवाक दिवचें तांणी देवाक दिलां गी. तेदा तो भाव म्हणालो, ना फादर आंतू हांव चुकलां म्हणालो, ना आंतू हांव चुकलां म्हणालो. तरी हांवें सांगलें, भावा तुजेर आशिर्वाद पडला, तुका आनी तुज्या बायलेक तुज्या जिविताक कांय आतां वांदे नात, कंत ना, बेजारायना. पूण आतां तूं तुज्या भुरग्यांचे कश्ट पळोवन, भुरग्यांची कंत पळोवन तूं सुरसुताय न्ही गे. तरी तुजेर पडलो आशिर्वाद तुज्या भुरग्यांचेर पडा जाय, तर जें कितें तुवें केलें तें तांणी करी जगी नाका. त्या दाळा तो म्हणालो, वय फादर तूं हांव चुकलां,
पूण नेक्स्ट टाइम हांव अनेक फावटी म्हज्या भुरग्यांक मेळटाना कंडी जावन हांव म्हाका जाल्लें बरेंपण तांकां सांगतालो. कशें हांव तुमकां सांगलें गे तेंच बरेंपण कशें म्हाका बरेंपण जालें म्हूण म्हज्या भुरग्यांक हांव सांगतलो. आनी तांणी देवाचें काम करूंक, ह्या देवाचो वांटो तांणी कळनासतना देवाच्या कामाक दिवंक हांव तांकां वाट दाखयतालो म्हणालो तो भाव. प्रेज द लॉर्ड. हें जाल्लें घडीत 2 दिसां पयलें भावां भयणीनो. आज तुमच्या मुखार हांव देवाचे उतार दवरूंक आशेतां. आनी तें कितें म्हळ्यार देवाचें देवाक दिया. आनी देव तुमकां कितें दितालो म्हणलें जाणा जाया. देवाचें तुमी देवाक दिया आनी देव तुमकां कितें फाटीं दितालो म्हणलें तुमी जाणा जाया. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत 22वा अवस्वर 17व्या वळींत 21वी वळ पर्यंत देवाचे उतार कितें म्हणटा एक घडी ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 17 to 22. माथेवाचो वांजेल 22वा अवस्वर 17 to 21 पर्यंत. तर तुका कशें दिसता सांग आमकां. रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो, आमच्या कैद्याक समाकी विरोध. रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो, आमच्या कैद्याक सोमांगी म्हणून जुदेव जेजू लागीं विचारतात. आनी जेजू तांचो गात जाणा आसून म्हणालो कपट्यानो कापाट्यानो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात. कित्याक तुमी म्हाका शिरकोन घालूंक सोदतात. कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात. तिरव्याचें एक नाणें म्हाका तिरवो दाखया. दितात न्ही तें एक नाणें तुमी म्हाका हाण दिया. पळया ताणें एक नाणें ताच्या हातान एक दिलें. नाणें जेजूच्या हातान तांणी घालें. कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाचें रुपणें आसा ह्या नाण्याचेर, आनी कोणाची ही लिपी. कोणाची लिपी ह्या नाण्याचेर विचारी जेजू तांचे तांकां लागीं विचारलें. चक्रवर्तीची म्हणून जाप ह्या दिली. नाण्याचेर आसा रुपणें चक्रवर्तीचें. ह्या नाण्याचेर आसा रुपणें चक्रवर्तीचें आनी लिपी चक्रवर्तीची म्हणून तांणी जाप दिली. आनी त्या दाळ जेजू कितें म्हणटा. जेजू तांकां म्हणालो तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. आनी देवाचें देवाक दिया. जायते फावटी रेतीरांत हांवें जायत्यांक ही ल्हानशी सवालां गेल्लीं आसात. आमी हर एकली आमच्या कुटुंबांनी जियेता. आमी हर एकली आमच्या घरांनी जियेता. तशें म्हणटना आमच्या हर एकल्याच्या घरांत टेलिफोन आसात. आमच्या हर एकल्याच्या घरांनी इलेक्ट्रिसिटी आसा. आमच्या जायत्यांच्या घरांनी सरकारी उदकाचे नळ आसात. वय मू आसात गी ना. आसात गी ना. वेळार आमी फोनाचें बिल बांदतांव गी ना. बांदूंक चुकतात न्ही गे, विसरातात न्ही गे. बांदिना जाल्यार कितें जाता. आमचो सरकार बरो सरकार आमकां फोन कांय तोंदरे नासतना दिवनूच आसता. वय मू वेळार इलेक्ट्रिसिटी बिल बांदिना जाल्यार कितें जाता. आमचो सरकार नागार्जुन व्हडलें इलेक्ट्रिसिटीचें व्हडलें सुरू केलां हांगा. जाय तितलो करंट दिवनूच आसता न्ही गे. वेळार उदकाचें बिल बांदिना जाल्यार कोंडुल्यो कितल्योय बांयो आसात. उदक दारा बसता आसा न्ही. दर्यांनी आसा, न्हंयांनी आसा, बांयांनी आसा. देखून उदक आमकां सरसरीत येवन आसता. वय मू जेजू म्हणटा भावां भयणीनो चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. आनी आमी जाणाव जर तर चक्रवर्तीचें म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचें आमी गव्हर्मेंटाक दिना जाल्यार, वेळार आमचें टेलिफोन बिल बांदिना जाल्यार, वेळार आमचें इलेक्ट्रिसिटी बिल बांदिना जाल्यार, वेळार उदकाचें बिल बांदिना जाल्यार, वेळार तिरवो ह्या आमच्या घराचें टॅक्स बांदिना जाल्यार कितें जाता आमी जाणाव. आमकां सदांच आसचें उदक रावता. आसचो करंट उजवाड सुकता. मात्र न्ही आमची फोनां बंद पडटात. संपर्क तुटता. वय मू वय गे न्ही. मात्र न्ही आनी आमी बँकांतलें काडिल्लें लोन तें त्या कंता प्रमाणे बांदिना जाल्यार आमी रावलीं घरांय उखोवन व्हरतात. आमी वापरच्यो गाडये उखोवन व्हरतात. आनी आमचे कडेन कितें आसा भांगार शिंगार सगळें ते व्हरतात. वय मू वय की न्ही. इतली समजोनी तुका आनी म्हाका आसतना भावां भयणीनो देवाचें उतार सांगता चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया देवाचें देवाक दिया. आतां आमी संवसाराक आनी देवाक सरी करचो नाका. संवसाराक दिल्लेंत आमी देवाक दिचें म्हण न्हय. पूण देवाचें उतार कितें सांगता. आज देवाचें उतार कितें सांगता. देवाचें देवाक दिया. तरी देवाचें देवाक दिवचें म्हळ्यार कितें. देवाच्या उतरां वरवींच आमी जाणा जावया. पयलीं आमी पळयता देवान संवसार रचयल्या उपरांत, देवान मनशाक रचयल्या उपरांत देवान ताका वाडा आनी सडा
भूंय भरा म्हूण सांगल्या उपरांत मागीर देवान तांकां ह्या संवसार असो ह्या सृश्टी असो तुमी आनीकी वृद्धी करा म्हूण सांगल्या उपरांत आदाम आनी एवेक जल्माले कायन आनी आबेल. आनी आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 4 वस्वरांत आमकां दाखोवन दिला कायन सागोळेगार जाता आनी आबेल गवळी जाता. कायन तोठाचेंगी गाद्याचेंगी ह्या सगळेचें काम करता आनी कोण आबेल मंज दिपसता. दोगांयनी देवाक बली भेटयली, दोगांयनी देवाक काणीक भेटयली. पूण कायन खंयच्या मनोभावान, खंयच्या उद्देशान, खंयच्या रितीन भेटयता आनी आबेल खंयच्या रितीन भेटयता हे घडी ऐका. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 4 वस्वर पयल्या वळीन तावन मुखार ऐका. मनशान येवे आपले बायलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेत जाली आणि कायनाक प्रस्तुत जाली. कायनाक प्रस्तुत जाली. तिने म्हळे सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो. कायन म्हाका एक चरको भुरगो जावन सर्वेस्पराच्या दयेन मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रस्तुत जाली. मागीर आबेलाक तिणें जल्म दिलो. आबेल गोवळी जालो आणि कायन शेतकार. आबेल गवळी जाता आनी कायन शेतकारी जाता, सागोळेगार जाता. तुजो एक पोत परगांवांत आसा, इंजिनियर आसा. तुजो आनीकलो पोत गांवांत आसा, सागोळेदार जावन आसा. या तुजो एक पोत डाक्टर जावन आसा, तुजो आनीकलो पूत जावन पुरो पाद्री जावन आसा. कायन शेतकारी, आबेल गवळी. आता कितें जाता? थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू कायन शेतांतल्यो फळ वस्तू देवाक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनित बोकरो आणि त्याची सरब अर्पिली. बोकरो आणि बोकऱ्याची सरब देवाक अर्पिली. आबेल आणि त्याची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. दोगांयनी बेटवणी केली भाव भयणीन. आबेलानी देवाक सॅक्रिफायस भेटयलो आणि कायनानी भेटयलो. पूण कायन आणि त्याची बेटवणी ताका मानवाली ना. पण कायनाची बेटवणी देवाक मानवाली ना. देखो हांगासले आमी हर एकली पेटयता, तुय आमी पेटयता. पूण पेटयल्ल्यांत देवाचे उतार सांगता कायनाची बली, कायनाचो सॅक्रिफायस देवाक मानवालो ना, आबेलाचो सॅक्रिफायस देवाक मानवालो. कित्याक? देखून कायनाक कठीण राग आयलो आणि ताचे तोंड बावले. पळय न्ही कित्याक म्हजी बाली देवाक मानवंक ना म्हणलें चिंता ताच्या मतीन देना. पूण म्हज्या भावाचेर आशिर्वाद पडलो. आज ही भाव भयणीनो कोणाचेर आशिर्वाद पडला? कित्याक ताचेर या तिचेर तांचेर आशिर्वाद पडला म्हणलें सवाल आमी मतीन दवरिना. हो तो बरो जाला, ताका बरें काम जालां, ताचें कुटुंब बरें जालां, ताच्या भुरग्यांक बरें जालां, तांच्या कुटुंबात शांती आसा, आमच्या कुटुंबात लढाय झगडें. हो तांकां हर एकल्या भुरग्याक बरें बरें काम जालां, म्हजी भुरगीं शिकोनी मार्गार आसात. कित्याक? आज हांगा आसल्याने आमी चिंतूंक जाय. कित्याक देवाचो उतार तुका आनी म्हाका आमकां नियाळ करून सांगता. जर आबेला बरी नितळ मनाची, आबेला बरी ती सडन सड उदार मनाची जाल्यार देखून देवाचो आशिर्वाद तांचेर. पूण कांय ना बरी आमी मोसरी, कांय ना बरी आमी स्वार्थी, कांय ना बरी आमी अन्नाडी जाल्ल्या देखून आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आदार ना, आशिर्वाद ना म्हणलें समजून घेवया. देखूनच तुवें बेटोवंक आसा, हांवें बेटोवंक आसा, मनीस जाल्यार हर एकल्यानी दिवंक आसा. आणि दिताना आमी कांय ना बरी दितावंगी, या दिताना आमी आबेला बरी दितावंगी म्हणलें सवाली तुजे मुखार, म्हजे मुखार, आमचे मुखार आसा. देखून तुवें आनी हांवें आमी दिवंक आसा. त्याच प्रमाणे आमी वाचता त्याच उत्पत्ती ग्रंथांत 14 वस्वर 18 वळीन तावन 14 वस्वर 18 वळीन तावन बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 14 वर्स 18 to 20 देवाचे उतार कितें सांगता. खंयच्या मोनान अब्राहमान दिलें आनी त्या वरीन ताका कितें मेळ्ळें ऐका. सलेमाचो राय आणि परमोन्नत देवाचो याजक मेल्कीसदेक अब्रामाक उंडो आणि दाखांसरो हाडून आयलो. सरस्पराचो याजक, सरस्परान विंसुल्लो मनीस, सरस्पराचो सेवक अब्रामाक मेळूंक येता. आणि त्या दळा आणि ताका आशिर्वाद दिवन आणि म्हणालो. सरस्पराच्या नांवान ताका आशिर्वाद दिलो. भावा भयणीन ऐका, देवान धाडलेलो मेल्कीसेदेक श्रेष्ठ याजक, देवाचो सेवक, देवाचो विंसलेलो तो येता अब्रामाक आशिर्वाद दिता. आणि परमोन्नत देव सर्गा संसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालू म्हणून तो ताका आशिर्वाद दिता, बरें मागता. आणि सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुझ्या दुस्मनांक तुजे आधीन दिल्या.
तुझ्या दुस्मानांक तुझ्या पायां तळाताने मसतिल्यात तुझ्या अधीनताने दिल्यात. आणि अब्रामान आपले स्वाधीन केल्या अब्राहमान आशीर्वाद जडलेल्या खातीर ऐका आमची मनां उक्तीन जावन येत. अब्राहमान सरस्पर आशीर्वाद ताच्या सेवका ताच्या याजका मुखांत जोडिल्ल्या खातीर कितें केलें. आणि अब्रामान आपले स्वाधीन केल्या आपल्या स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो दांतलो एक वांटो दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो. मेल्किसेदेकाक सरस्प्रच्या याजकाक दिलो. आज आम्ही कितल्या जणांनी सरस्प्रचो आशीर्वाद जोडूंक ना. आज कितल्या जणांक आमकां सरस्परान विंचून काडलेल्या मनियारा मुखांत्र सरस्परान विंचून काडलेल्या याजका मुखांत्र सरस्परान विंचून काडलेल्या प्रवाद्या मुखांत्र कितल्या जणांक आमकां आदार मेळोंक ना. आदार मेळटा पर्यंत मात्र देवाचो उडास. आदार मेळिल्ल्या उपरांत देव नाका देवाचो सेवकय नाका. देखीन भाव बहिणीनो हांवें तुमच्या मुखार एकच सवाल घालचें. फाटल्या 16 वर्सांनी देवाच्या नांवान सरस्प्रच्या नांवान भावार्थान भरोशान पातयेन देवाचे उतार सत मानून आमी मागून एकल्याक गी दोगांक गी 10 जाणांक 100 जाणांक 1000 जाणांक लाखांच्या लोकांक बरें जालां शिवाय वायट जावना. तरी आज वो लोक खंय गेला. आज वो लोक सरस्प्रच्या राजा खातीर वावरूंक सरस्प्रच्या राजा खातीर आज कितें जाय तें सगळें दिवंक खंय गेला. खारयें जालें वैज मेलो. खारयें जालें वैज मेलो म्हणल्यार बरी आमी जियेता भाव भयणीनो. देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां परत्यान उडासा काडटा. आतां म्हाका सूख समजनाका तर हांव त्या उद्देशांनी वचोंक ना. पूण 2 दिसां पयलें हय बुधवार आमी एक सुमार 4 घरां तिशीन बंटवळ तिशीन गेल्या आनी ब्रेस्तार आमी एक 14 घरांक इशीन हांगा उडपी तिशीन गेल्या. आनी निमाणे सकाळी 8 वरां गेल्ले आमी संजे 3-4 वरां फाटीं पावल्या. 14 घरांनी मागणें करून तांकां बुजोवन दिवन राती म्हाका एका भयणीचे फोन. आनी त्या भयणीक कितें म्हळ्यार सूख समजनाका तर तिणेंच फोन करून विचारलें फादर आज सगळो दीस तुमी जायत्या घरांक भेट दिली तुमी मागणें केलें तांकां धैर्य दिलें तांकां बुजोवन दिली तांकां देवाचो आशीर्वाद जोड दिलो कांय तरी देवाच्या कामाक मेळ्ळें गी म्हणाली. म्हाका एकच फावटी जिंट जालें. पयले फावटी म्हणजे म्हाका कोणी विचारचें म्हाका कोणी अशें विचारचें पयले फावटी कांय तरी देवाच्या कामाक मेळ्ळें गी म्हणाली. हांवें सांगलें हांव त्या उद्देशान वचोंक ना आनी केदींग हांव त्या उद्देशान वचना म्हणलें. न्हय जाल्यार हांवें सांगलें तें आमी करचें काम आमी करूंक आसा. देव आमकां तें काम करूंक सांगता आमी करता आनी लोकांनी कितें करूंक आसा तें देव तांच्या मतीन घालतलो म्हळें हांवें. म्हळ्यार भावा भयणीनो हांव तुमकां कित्याक दाखलो दिवचो की म्हळ्यार असल्या सन्निवेशांनी मेल्किसेदेक येता अब्राहमाक आशीर्वाद हाडून येता. आनी कसलो आशीर्वाद परत्यान ऐका. मेल्किसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक अब्राहमाचेर आशीर्वाद घालता. कितें म्हणून आशीर्वाद घालता ऐका. परमोन्नत देव सर्ग संसाराचो आनी संसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशीर्वाद घालून देव तुजेर आशीर्वाद घालून खंय गेल्यार आमी म्हणजे थोडे फावटी म्हणटात फादर म्हजे खातीर स्पेशल मागणें करा. हांवें सांगलें हांव कोणाय खातीर स्पेशल मागणें करिना. म्हाका हर एक भाव हर एक भयण एकच. हांव हर एकल्याच्या देवाचो उदार आशीर्वाद पडत जेत म्हूण मागणें करता. सोन देवा ताका इल्लें चड दी कित्याक ताणें म्हाका इल्लें चड दिलां. हाका इल्लें उणें दी कांय दिवना कंजूस मारवाडीन. हांव तशें म्हणी मागचो ना. देखून सरस्पराचो आशीर्वाद देवाचो आशीर्वाद बोऱ्यांचेर या कोट्यांचेर कसो सूर्य उदेता तशें कशें पावस पडटा तशें हर एकल्याचें एकच रितीन त्या प्रमाणे देवाचो आशीर्वाद ताणें मागोवन दिलो. कितें म्हणून मागोवन दिलो ऐका. सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या आदीन दिल्या. पळया देवान तुज्या दुस्मानांक चलवयला. कित्याक म्हळ्यार ताच्या पयलें अब्राहमाक देव आपलो आशीर्वाद दिता. आदामाक देव आशीर्वाद दिता. अब्राहमाक देव आशीर्वाद दिता. आनी त्या आशीर्वादांनी भरलेल्या अब्राहमाक परतून देवातून तो आशीर्वाद मेळ्ळा म्हणलें सत वो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उगडापें करता. आनी मुखार
आणि आब्रामान आपले स्वाधीन केल्ल्या आणि अब्रामान आपले स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो सर वस्तूंचो दांतलो एक वांटो दांतलो एक वांटो मेलकी सदेकाक दिलो पळ्यांनी आशीर्वाद जोडलो पण तो उपकार मनान दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेकाक दिता देवाच्या सेवाकाक दिता कित्याक तो आशीर्वाद म्हाका मेळ्ळा तसो आशीर्वाद या विसून काडलेल्या सेवाका मुखांतर आनी जायत्यांक मेळत जाय अशें जाय तुझे आनी म्हणजे आमचे मोन भाव भयणीनो दांतलो एक वांटो दांतले 10 वांटे न्हय फक्त दांतले एका वांट्या भाशेन परण्याच्या संबंधात जायते कडेन आमकां असो उल्लेख केला आमी वाचता निर्गमनाचो बूक 23वा वचवर आनी 19वी वळ बुक ऑफ जेनेसिस बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 19 तुमच्या शेतांतली उत्तम फळां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरा हाडची तुमच्या शेतांतली उत्तम फळां सोरस्पराच्या घराक तुमी हाडची सबारपटी भाव भयणीनो आजकाल आयको मेळटा कांय बेळे ना थोड्यांनी म्हणजे कांय फुलां नात कित्याक जाय तुका म्हाका आमकां फुलां कित्याक जाय आमकां बेळे कित्याक जाय म्हळ्यार सवाल येना कित्याक सडीत फुलां जाय कित्याक सडीत बेळ्यान जाय कित्याक सडीत फळ जाय कित्याक म्हजो सांबाळ चड जाय म्हणल्यार सवाल घालून तुका ती सरतना कित्याक म्हळ्यार पेट्रोलाचें मोल चडलां गॅसाचें मोल चडलां कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यांचें फीज वाडलां म्हाका खावंक जेवंक ती कितें म्हणटात ताची म्हारगाय देखून चड फुलां म्हणल्यार चड पयशे एंत मोती घेता चड न्हू ना म्हाका देव दिता चड फुलां म्हाका दिता दांतलो एक वांट्याचो फुलांचो आमी जर तर देवाक दिता तर ह्या फळांचो दांतलो एक वांटो आमी देवाक दिता तर ह्या आमच्या गोरवांतलो ह्या दांतलो एक वांटो आमी देवाक दिता तर आमच्या दुधाच्या यारांतलो दांतलो एक वांटो देवाक दिता तर आपचेंत बरोवन घाला तुमच्या शेतांतली प्रथम फळां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरा हाडची सरस्परा तुमच्या घरा देवाच्या घरा हाडा ते देवाचो आशीर्वाद येता देवता हे नियम भाव भयणीने नियम एक देवान तुका आनी म्हाका ताच्या परजेक इस्रायलाक दिल्ले कानून कायदो आमी वाचता तोबिताच्या बुकान तोबिताचो बूक 1 वचवर 7व्या वळीन तावन आमी आयकुया तोबिताचो बूक 1 वचवर 7व्या वळीन तावन ह्या 6व्या वळीन तावन ऐका तोबीत वो एक आदेश देवाचो एक आदेश म्हळ्यार देवाचो एक उपदेश देवाचे एक नियम देवाचो एक कायदो कितें जावन आसा तोबिताच्या बुकान 1 वचवर आनी 6व्या वळीन तावन 8वी वळ ऐका बुक ऑफ तोबीत पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान हांव सगळ्या इस्रायलाक पाळूंक जाय त्या आदेशाक इस्रायलान पाळोवंक जाय जाल्लो आदेश इस्रायल म्हळ्यार देवाची परजा इस्रायल म्हळ्यार विंचून काडलेली परजा इस्रायल म्हळ्यार देवान आपणायलेली परजा देखून सगळ्या इस्रायलान पाळूंक जाय जाल्ल्या आदेशा प्रकार अनुसरून ताका अनुसरण करणं ताचे एक अनुसरण करणं उत्सवाच्या समयार म्हळ्यार पेस्ता परबेच्या समयार परत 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 जेरुसलेमाक वेतालो जेरुसलेमाक वेतलो पळया न्ही तो बीत म्हणटा हांव उत्सवाच्या दिसा हांव परबेच्या दिसा आनी देवा खंयसर मान जाता महिमान जाता त्या दिसा हांव परत परत जेरुसलेमाक वेतलो हांव शेतांतली प्रथम फळां देखून गाद्यांगी तोटांगी या बटांगी कितें जाता ती प्रथम फळां हिणांतली प्रथम जनिता म्हळ्यार मनजतींची जनिता गोरवांचो दशमांश आनी बोकऱ्यांची कातरलेली पयली लों आनी बोकऱ्यांची कातरलेली ती लों पळया न्ही आमी थोडे फावटी चिंता काली रांदयगी काली फुलांगी काली फळांगी म्हणून हांगा पोरण्या तेस्तामेंतांत बोकऱ्यांची कातरलेली लों सयत जेरुसलेमाक व्हरतलो गोरवांचो दशमांश हिणांतली प्रथम जनिता आनी शेतांतली प्रथम फळां हें घेवन हांव जेरुसलेमाक वेतलो हांव हे सगळे आरोनाच्या पुता याजकांच्या हातांत वेदी पासत दितालो समजून घे भाव भयणीनो सबार जण येतात ना ना आमी सोशल वर्क करता आमी कितल्या जाणां भिकाऱ्यांक खावंक घालता जेवंक दिता आमी कितल्या जाणांक विंग्यांक आमची मुस्तायकी दिता पोरणे आसलें पळय दिवन आमी दांतलो वांटो दिला पळय आमी कितल्या जाणांक फीस बांदूंक फीस दिला तांचे न्ही देवाचो वांटो प्रथम फळां गोरवांचो प्रथम अंश आनी हर एकान दांतलो एक वांटो
जेरुसलेमांत देवळांत देवाची सेवा करच्या आरोनाच्या पुतांच्या या जाकांच्या हातांत हांव घालतलो. देखून देवा असं म्हणतो देवाक तुझे नाव जोडूंक सोशल वर्क करूंक धर्म म्हणटा तो धर्माच्या नांवान पळय हांवें भीक दिवंक न्ही भावा भयणीनो. तो बी आमकां सारकें दाखोवन दिता दांतलो पयलो वांटो देवाच्या कामाक. खंयसर देवाक महिमान जातात, खंयसर देवाक वाखणटात, खंयसर देवाक परगडटात, थंयसर तो आसा जें म्हणून आमकां दाखोवन दिता. मागीर गहू आणि दाकांसरो, गहू दाकांसरो, जैतुना तेल, जैतुनाचें तेल, दळपां, दळमां, अंजुरां अंजुरां आणि इतर फळां आणि इतर फळां हांचे दशमांश हांचे दशमांश हांव जेरुसलेमान जेरुसलेमांत सेवा करतल्या सेवा करतल्या लेवितांक दितालो. लेवीत पळय देवाच्या सेवेंत आसलें की देवाचो दांतलो दुसरो वांटो दिता तो बीत ताच्या उदारपणान. देवाची सेवा करतल्यांक की कित्याक आमकां आनी कडेन वाचूंक मेळटा तांकां तांचो वांटो या तांकां तांची तुमचे बरी ग्रेस काय या तांचेय आस्त बदीक ना. देखून कोण देवाच्या सेवेंत आसात दुसरो वांटो दांतलो दुसरो वांटो हांव देवाच्या सेवकांक दितलो म्हणटा तो बीत. आनी त्या भायर 6 वर्सां वर्सान वर्स हांव दुसरो 1 दशमांश आनी 1 दशमांश दुडवा रुपान दुडवा रुपार घेवन वेतलो आणि तो जेरुसलेमान आणि जेरुसलेमांत तो वांटून दितलो. दुसरो दशमांश दुडवा रुपार जेरुसलेमांत वांटून दितलो. आणि तिसरो 1 दशमांश हांव इस्रायेलीतांमध्ये वस्ती करतल्या अनाथांक विधवींक आणि पोरक्यांक दितलो. 3 दांतले 3 वांटे 3 नमनेर रितीर तो दितलो. पयलो वांटो देवाच्या कामाक, दुसरो वांटो देवाची सेवा करतल्यांक, तिसरो वांटो अनाथांक विधवींक आणि गरीबांक. पळय न्ही तर भावा बहिणी सारखी समजून घेया. आमचे उदार मन म्हणटना आम्ही देवाक दिवचे कारण आनी कोणाक दिवन आम्ही नाव जोडचे न्हय. दोळे धांपून म्हणल्या बरी देवाचो वांटो देवाक आमी दिवंक आसा. तातूंत कितेंय आमी लुटून उणें करन आनी कोणाक दिवंक ना. आमी आयकतले हांव ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 12 वर्स 11 म्हणजे द्वितीय नियमांत 12वा वस्वर 11व्या वळीन कितें बरोवन घालां पळया. द्वितीय नियम 12वा वस्वर आणि 11वी वळ कितें म्हणटा ऐका. जो जागो सर्वेस्पर तुमचो देव आपल्या नावाचे वस्ते खातीर विंचता. सर्वेस्पर देव खंयचोय जागो ताच्या नांवा खातीर विंचता त्या जाग्याक हांवें तुमकां फरमायल्ल्यो त्यो सोर काणिको तुमी हाडूंक जाय. तुमच्यो होम बलियो आनी हेर बलियो तुमचे दशमांश आनी तुमची वैयक्तीक दानां आणि तुम्ही सर्वेस्पराक अंगयल्ली ती सर उत्तम दाना. तें तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार संतोष आणि उल्हास बगूंक जाय. पळया न्ही देवान विंचल्या जाग्यार आता एक नवो जागो देवान विंचला ताच्या माना खातीर महिमे खातीर विंचला. परत्यान ऐका त्या जाग्यार देवाच्या महिमे खातीर त्या जाग्यार देवाक चड आनी चड महिमान जावचे खातीर आमी कितें करूंक आसा. परत्यान ऐका 11वी वळ. जो जागो सर्वेस्पर तुमचो देव आपल्या नावाचे वस्ती खातीर विंचता. आपल्या नावाचे वस्ती खातीर सर्वेस्परान विंचलो तो जागो. आपल्या नावाच्या वस्ते खातीर आपल्या नावाच्या महिमे खातीर देव विंचला त्या जाग्यार. त्या जाग्याक हांवें तुमकां फरमायल्ल्यो त्यो सोर काणिको हाडूंक जाय. तुमची प्रथम फळां शेतांतले प्रथम फळां गोरवांचो दशमांश बकऱ्यांचो दशमांश आनी कितें आमी पळयलें तो भितान दिल्या बरे तुम्ही हाडूंक जाय म्हणटा देवाचे उतार. आनी त्या जाग्यार तुम्ही हाडूंक जाय. तुवें आनी तुज्या कुटुंबान येवंक जाय. त्या जाग्यार देवाक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार तुवें आनी तुज्या कुटुंबान संतोष भोगूंक जाय, उल्हास भोगूंक जाय. देखून देवाचे उतार आता हांवें आयकोन आज आयकोन हो फादर जेरीन सांगलें म्हणा नाका. देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता. परतून त्याच द्वितीय नियमान 14वा वस्वर आणि 22व्या वळीन तावन ऐका. 14वा वस्वर 22व्या वळीन तावन दशमांश म्हणटाना आमी कसो दशमांश देवाक दिवचो, खंयच्या रितीन दिवंक आसा, खंयच्या उद्देशान दिवंक आसा म्हणल्यार समजून घेवया. हर एक वर्सा तुवें वंपलेल्या शेतांत जाल्ल्या पिकांतलो दांतलो एक वांटो तुवें विंगड दवरूंक जाय. देवाचे उतार सांगता तुवें वंपलाय. आज ह्या वर्सा तुका कितें जाला, तुज्या बिझनेसान कितलो लाभ जाला, ह्या लाभांत जायत गी तुज्या लाभांत
कितें जालां एक वांटो तुवें दांतलो एक वांटो विंगड दवरूंक जाय आनी उपरांत सर्वेस्पोर आनी उपरांत सर्वेस्पोर तुजो देव तुजो देव आपले नाव वस्ती करचे खातीर आपलें नांव वस्ती करचे खातीर विंचता त्या जाग्यार आतां ऐका खंयसर देवाचें नांव खंयसर देवाचें काम खंयसर देवाक महिमा जातात खंयसर देवाक परगडतात त्या जाग्यार देव विसता आपलें नांव वस्ती करचे खातीर विसता त्याच जाग्यार तुवें तुजें दानियेसो तुवें तुजे दानी असो दाकांसोऱ्यासो दाकांसोऱ्यासो आनी तेलासो तेलासो दशमांश आनी तेच परी आनी तेच परी तुझ्या गोरवांच्या तुझ्या गोरवांच्या आनी बकऱ्यांच्या बकऱ्यांच्या हिडांतली प्रथम हिडांतली जनिता प्रथम जनिता हाडून ताचे मुखार खावंक जाय हांव जाणा भाव भयणीनो 2003 इसवेंत हांव दोहा कटार रेतीत दिवंक गेल्लो आनी दोहा कटारांत ते दाळ इगर्ज नातली सिटी सेंटरांत म्हळ्यार ते कम्युनिटी सेंटर म्हणलें एक ल्हानशें घर आसलें ल्हानशें एक शेड घाल्लें तुमकां सांगलें तुमी पत्यान सगळ्या दोहांत हांव गेल्ल्या वेळार ती इगर्ज तें कॉपेल येदें येनातलें ह्या हॉलांत येदें येनातलें आनी ते दाळा त्या दोहा कटारांत एक तरी इगर्ज उबारूंक सगळ्या गल्फ राष्ट्रांनी तांणी ह्या देवाच्या कामाक वंती ओट्ट केल्ली आनी हांव थंय रेत दितार म्हाका मेळिल्ली खबर ते पर्यंत ती अस्तित्वाक आयिल्ली 2007-8 इसवेंत पूण ते दाळात जमो जावनूच आसा ह्या देवाच्या कामाक ह्या इगर्ज उबारूंक थंय दुडू जमो करूनच आसात आज तुमी दोहाक गेल्यार सगळ्या गल्फ राष्ट्रांतल्या बऱ्यांतली इगर्ज थंय उबी जाल्या आनी ती उबी जाल्या तर हाका कारण हें देवाचें उतार थंयसच जाला सगळ्यांनी देवाचो वांटो दिवन ती इगर्ज उबारल्या कितली की मिलियन डॉलर्स थंय जमो करून ती इगर्ज उबारल्या आज कोणी म्हाका सांगलें येदी व्हडली इगर्ज गे कसपटी कितल्या गी 8,000-9,000 लोकांक थंय बसून देवाची स्तुती करूंक गी देवाचे उतार आयकोंक गी या बलिदाना भेटोवंक गी आज साध्य जाला देखूनच देवान मिसलेलो जागो तो देवान मिसलेल्या जाग्यार आमी आयकलें आपलें नांव वस्ती करचे खातीर तो मिसता त्या जाग्यार देखून आमी दिताना देवाचो वांटो देवाच्या कामाक दिसय देवाचें काम खंयसर जाता देवाक खंयसर परगट करतात मात्र न्ही देव खंयसर आपणाकच त्या लोकांक कळीत करून कुशी व्हरतात थंयसर दिसय देखून तुमचें मन म्हळ्यार तुमच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक तुमी लागू करा हांवें खंय दिल्यार देवाच्या कामाक तो उपायक जाता खंय दिल्यार तो वायट कामाक उपायक जाता खंयच्या रितीन दिल्यार ते देवाच्या कामाक तो आदार जाता खंयच्या रितीन दिल्यार देखूनच आमी मुखार वाचता त्याच द्वितीय नियमांत डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 26 म्हळ्यार द्वितीय नियमांत 20 आनी 16 वस्वर 20 आनी 16 वस्वर ऐका पहिल्या वळीन तावन सर्वेस्पोर तुजो देव तुजें दायज करून तुका दिता त्या देशांत तूं भितर सरतलोय खंयच्याय देशांत आतां साबारदान चिंतात तूं आतां गांवांत आसतना तूं गांवांत आसा हांगासर तुका फाव केला तूं भायल्या गांवाक गेल्या वेळार तो जागो तुका दिला त्या गांवांत तुका वस्ती करूंक देवान फाव केला देशांत तूं भितर सरतलोय तेन्ना तूं तो तुजे अधीन करून तांतू वस्ती करतलोय तेन्ना मुखार सर्वेस्पोर तुका दिता त्या देशांत सगळे फसलेंतली प्रथम फळां तुवें वेगळी दवरूंक जाय तुका देवान दिल्ल्या त्या जाग्यार तुका देवान फाव केल्ल्या त्या गांवांत देवाचो वांटो तुवें थंय देवाच्या महिमे खातीर मना खातीर दिसय म्हणटा देवाचे उतार 10वी वळ वास 10वी वळ सर्वेस्परा जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय ते भुंयचे फसलेची प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दिता पळयानी भाव भयण उपकारी म्हणान आज हांवें केलां ह्या जाग्यार सोम्या तुज्या नांवान हांवें ओंपलां देखून आज म्हाका फळ मेळ्ळा हो फळ हांव तुका दिता प्रथम फळ आमी देवाक दिवची त्या रितीन देवान बेसावंक घालां देखून दिताय आनी ते वाडत वतालें भाव भयणीन वाडत वतालें दिवन पळया कित्याक म्हळ्यार हाज्या पयलें साहित्यपटी हांवें तुमकां सांगलां रितीन मालाकीचो बूक 3रो आवाजवर आमी वाचता 8व्या वळीन तावन 10वी वळ मालाकीच्या बुकांत देव आमकां एक बसावणी करता एक बसावणी म्हजी परीक्षा करा हांवें सांगलें सत माना हांवें सांगलें तें हांव कर दाखयता नांगी पळयता म्हणटा
मालाकीचो बुक 3 वर्स 8व्या वळीन तावन 11वी वळ एगडी ऐका मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 8 to 11. तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो ना. पळयानी तुमच्या हिता खातीर ताच्या पयल्याची वळ म्हज्या मंदिरांत म्हज्या मंदिरांत म्हज्या देवाळांत म्हाका समर्पित जाल्ल्या जाग्यार दुबळ्यांक धाकट्यांक अनाथांक विधवेक गरजेवंतांक खाण आसचे खातीर तुमचे पुरतें तुमचे दशमांश पुरते दशमांश भंडाराक हाडा. भंडाराक हाडा. भावा भयणीनो आमी तिनूय जाग्यार रिती मंदिर उबारलेल्या वेळार लोक येतलो हरिहरीन येतलो देवाचे उतार आयकूंक येतलो आपली थान बागोवंक येतलो आपली भूक थांबोवंक येतलो आनी तांकां जेन्ना देवाच्या उतरा वरवीं देवाचो आदार मेळटलो ती हाडून येतली. म्हाका आतां एवढं आसात आमच्या तिनूय रिती मंदिरांनी हांवें पळयलां लोकांनी दानां हाडलीं लोकांनी तांची कितें दशमांश हाडलो आनी तो ते आसल्यांक रितीच्या वेळार तो उपेग जातालो. हर एकल्याक तांच्या तांकी प्रमाणे थोड्यांक कांय दिवंक ना पूण आयिल्ल्यांक एकाच रितीन मेळटालें ते कोणाक इल्लें चड कोणाक इल्लें उणें. या ग्रेस्तांक एक थंय मासा मासलेचें जेवण दुबळ्यांक आंगार रांदवेचें जेवण आनी भिकाऱ्यांक उश्टें नातलें भियेनाकात सगळ्यांक एकच रितीन. आमी जायते फावटी आमच्या रिती मंदिरांत कितल्या जाणां सांगलें फादर आज म्हज्या नांवार आयिल्ल्या लोकांक हांव इतलें मासन दिता. म्हाका आतां एवढं आसा सबार जाणांनी तांच्या नांवान 20 किलो 30 किलो 40 किलो मासन दिलां आनी ते रितीच्या वेळार सगळ्यांक आमी वांडिला. थोड्यांनी रांदे हाडचे आसले हांवें केदाळ म्हणचें आसलें तुमी रांदे हाडटा जाल्यार हप्त्याच्या निमाण्या दिसा हाडी नाकात हप्त्याच्या पयल्या दिसा हाडा. आनी थोडे भाव भयणी ती रांदे हाडून येतालीं सोमारा दीस सकाळीं आनी आयतारा रिती सुरू जाल्ली आसतली आनी सोमार हाडिल्ली रांदय की आमी तांकां वांटून तांकां रांदून वाडटले. हांव भाव भयणीनो म्हज्या मंदिरांत काणाशे खातीर जर तर तुजो मनोभाव सारको आसा देवाचो वांटो देवाच्या कामाकच वेता देवाच्याच कामाक वेता. कितल्या जाणां म्हाका आतां एवढं आसा आमचो कुळूरचो एकलो भाव तो तेल हाडून दितालो कुजनान तेल हाडून दितालो. फादर म्हज्या लेकार म्हयन्याक 5 डबे तेल आनी तें तेल थंय आमी वापरतले. आनी तुमी जाणात 5 दिसांचो खर्च आमी कितलो काण घेतालो म्हूण कितलो खर्च जातालो पूण कितलो खर्च आमी काण घेतले. कित्याक म्हळ्यार लोकांनी दिल्ल्या दाना वरवीं जायते आमी थंयसर सुदारसितले. थोडे तेल हाडून दितले थोडे कितें आनी रांदे हाडून दितले आनी थोडे कितें आनी कितें हाडून दितले थोडे पयशा रुपयार दान दितले. हर एका रितीन देवाचें काम कितले बेगीन कशें तें वाडलें सडलें विस्तारलें तुमी पळयलां भावा भयणीन. दैविकुलो रितीन मंदिर सगळें देवाच्या दांतल्या एका वांट्यान 4 वर्सांनी आमी उबारलां देवाच्या वांट्यान. सरकाराचो वांटोय न्ही खंयच्या संस्थाचो वांटोय न्ही खंयच्या वडिलांचो वांटो तातूंत ना. तुमी जाणात देखूनच देवाचो उतार आमकां सांगता मुखार ऐका हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा म्हणटा म्हाका दिवन म्हजी परीक्षा करा आनी म्हणटा दळबरांचो सरस्पर आनी हांव तुमचे पासत मळबाची दारां उगडून उक्ती करन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या घराचेर तुमच्या जाग्याचेर तुमच्या फळांचेर तुमच्या बेळाचेर भरपूर आशिर्वाद बरो आनी भरपूर आशिर्वाद वत्तलों की ना म्हूण पळया. देव म्हणटा पळया. हांवें सांगलें हांव सांगता तुमकां गुडो आसलो रान आसलें आमी देवाक आमकां समर्पण दितना देवान दिलें सगळें आमी देवाच्या महिमे खातीर आमी वापरतना. कालच 2 दिसां पयलीं आयिल्लो तो भाव हांवें ताका आमच्या नव्या जाग्यार आपयल्लें कसो गुडो आसलो म्हूण दाखयलो ताका हांवें मार्गांतल्यान वयपर्यंत गुडो आसलो. हांवें सांगलें आनी 3 म्हयन्यांनी पळया हो गुडो लेवल जाला ग्रावंड जाला भोंवतणी माड केळबे पुराय लावन आज वयर येतात आनी ते बोर जाल्ले आसात पळया हें पुराय देवाक समर्पीत जालां. तो जागोय काण गेल्ले आनी देवाच्या कामाक ताणें आमकां उपयोग करूंक दिला. सबार जावन चिंतात फादर जेरीन काण गेला फादर जेरीन काण घेवन आनी काण घेवंक ताका मोनी ना भिये नाका तुमी उदार म्हणून काल पुंग्याक दिल्यार म्हाका नाका. पूण त्या भावान ताणें काण गेल्लो लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर ताणें देवाच्या कामाक आमचे स्वाधीन केला म्हळ्यार आमकां उपयोग करूंक दिला. आमी वापरचें वाहन तुमी चिंतूपुरा फादर जेरीचें वाहन म्हूण न्ही तें ताजें तें कार ताणें आमकां देवाच्या कामाक वापरूंक दिला. जायते आमचे ह्यो सवलती हांगा साऊंड सिस्टमाचे थोडे स्पिकर्स आमच्या भावांनी देवाच्या कामाक उपयोग करून दिल्यात. आमकां काणी येवं तांगना ती
हे जायत्यांक कळीत ना कितें आमी सांगना पूण तुम्ही कितें आयकतात हो तांच्याकडे हें आसा तांच्याकडे तें आसा तांच्याकडे ना आमच्याकडे खाली देव आसा देवाची सकत आसा कृपा आसा ती मात कोणावरय लुटूंक जावची ना देखीन म्हजी परीक्षा करा म्हणटा देव म्हजी परीक्षा करा आनी पळया आनी कितें करतलो मोळबाची दारां उक्तीं करतलो तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो आनी आशीर्वाद वत्तलो की ना म्हूण पळया वत्तलो गी ना गी तुमी पळया आनी तुमच्या हिता खातीर तुमच्या हिता खातीर तुमच्या बऱ्यापणा खातीर हांव किड्यांक किडे खंयचेच मन जात जावन दी कालच पेपरार हांवें वाचलें आतां कोणेय सागोळी केल्यार बेळें केल्यार मन जात येता खंय रानदुकर येतात खंय संशय येतात खंय नाविलां येतात खंय हस्ती येतात खंय आयच्या पेपर व्हडली हस्त दाखयल्या कितें हस्त पुरें केल्लें बेळें नाश करता म्हणून पूण देवाचे उतार सांगता जर तुमी दांतलो एक वांटो देवाचो वांटो देवाक दितात किडे तुमचें पीक नाश करून हांव सोडिना ह्या रानदुकर येवन तुमचें भाताचे गादे नाश करून हांव सोडिना ह्या संशय येवन तुमी घाल्ली रांदे खायनाशी हांव सोडिना कित्याक देव म्हणटा हे परी म्हजी परीक्षा करा आनी तुमच्या हिता खातीर तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक तुमच्या दिवचो पिकाचो ना नाश करूंक हांव सोडिना आनी तुमचे दाखामळे तुमचे दाखामळे तुमचे माडांचे तोट तुमचे माडयांचे तोट तुमचे भाताचे गादे तुमचे रांदवेचे गादे फळ दिनासतना रावचे वळते ना नासतना रावचे नात रावचे नात देखून भावा भयणी देवाचे उतार हे परी म्हजी परीक्षा करा म्हणटा देव हे परी म्हजी परीक्षा करा देखून देवाचो वांटो देवाक दिवच्यान आमी कांयच सुरात करचो न्ही आता देवाचो वांटो म्हळ्यार खाली तरकारी रुपार फळां रुपार आनी काले पयशां रुपार मात्र न्ही सिराकाच्या बुकान 35 वस्वर आमी वाचता 6व्या वळीन तावन सिराक चॅप्टर 35 चवथ्या वळीन तो 9वी वळ ऐका सिराकाचो बूक 35 वस्वर 4थ्या वळीन 9वी वळ तूं आनी हांव आमी देवाक दितना खंयच्या रितीन दिसय खंयच्या मनोभावान दिसय देवाचे उतार आमकां सांगता सिराक चॅप्टर 35 वर्सेस 4 to 9 सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी ये नाका रित्या हातांनी ये नाका सबार पटी आमकां मेळ्ळ्यार जालें आमी भीक मागोवंक येता न्ही देवान सांगला मागा देवान सांगला मागा दितलो म्हणून देखून आमी देवा कडेन मागोवंक मात येता रित्या हातांनी काली हातांनी पूण देवाचे उतार सांगता कित्याक आदेश काल भेटोंक जाय परतून वाच 4थी वळीन जावन सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी ये रित्या नाका हातांनी ये नाका सर्वेस्परा मुखार रित्या हातांनी ये नाका कित्याक आदेश काल भेटोंक जाय आदेशाकाल नियमाकाल कायद्या प्रमाणे भेटोंक जाय त्यो वस्तू ह्यो प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता पळया न्ही पयलें तुमी जाणात हांगा वेदीचेर रेतेर मंदिरांत वेदीचेर फुलांत फुलां फुलतेली सोंपतेली आतां म्हाका बेजार जाता ही प्लास्टीक फुलां पळोवन देवान प्लास्टीक संवसार रचला गी म्हणून वयनी जाय की आमच्या व्हंकल्यांच्या माथ्यांनी आमच्या बायलांच्या स्त्रियांच्या माथ्याचेर बरे बरे गुलाब सोंपतात बरे बरे कळे सोंपतात बरी बरी फुलां सोंपतात पूण देवाच्या वेदीचेर अंडोरिया काट जाल्यार काय आमच्या वट्टांत गेलीं फुलां परवा आतां मोती साहेबींच्या प्रस्ताव प्लेटींनी हाडून येतात ते 8 दीस खंय धांवन येतात गी फुलां कोणाची नातल्या भोवशा दुसऱ्यांच्या जाग्याची सोर नाडटात गी म्हणून म्हळ्यार कोणाची प्लेट वडली कोणाची फुलां चड पळय न्ही देवाचे उतार सांगता मुखार ऐका प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता आनी तसो स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वेता मुखार प्रामाणीक मनशाचें बलिदान सर्वेस्पराक मानवता असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरता पळया न्ही तुजें प्रामाणीकपण आबेलान प्रामाणीकपणान बली भेटयली सदांच उरता खंयच्या काळाक अजुनूय तो उडास आसा हर एकले उडास काडटात आबेलाचो सॅक्रिफायस म्हणटाना प्रामाणीकपणी उदारपणी केल्लो सॅक्रिफायस म्हणलो उडास अजुनूय आसा तसो बेविश्वासान केल्लो सॅक्रिफायस कांय नासो तो अन्नाडी तो सोर तो लुटकार तशें उडास काडटात
देखून प्रामाणीक मनशाचो सॅक्रिफायस अब्रामाचो सॅक्रिफायस अब्रामानं इजाकाक एकाच पुताक संपूर्ण तरान भेटयलो आतां उडासा कसा देखून भाव भयणीनो तुवें आनी आमी केल्लो सॅक्रिफायस प्रामाणीक मनशाचो सॅक्रिफायस सदांच काळ उरता आनी उदारपणान सर्वस्पराक मान कर उदारपणान सरस्पराक मान कर उदारपणान तुजें उदारपण तूं दाखय तुज्या वावराची प्रथम फळां तुज्या वावराची प्रथम फळां बेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका इमटेपण कंजूस न्ही कंजूस मरवाडी देवाच्या कामाक आमचे हात बांदल्यात तेंच आमच्या हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी सांगतना थोड्यांक बेजार जाता आमच्या कर्साक आमच्या काजारांक आमच्या रोसाक आमच्या पेस्तांक आमच्या जल्मा दिसाच्या बर्थडे सेलिब्रेशनाक कितलोय दूड पिठो जाता हाज्या पयलीं ग्रेस्क्या विशयी सांगतना सांगू नांगी बरी वाचून उडोवची कार्डां एका कार्डाक 10 रुपये 25 रुपये 100 रुपये जाल्यार आमी बरी कार्डां प्रिंट करता न्ही कितलेय नमनेचे कावंक आसल्यार ते सगळे कांय ना इल्लें कावून जायतें पाड जाल्यार आमकां आमच्या नांवा खातीर माना खातीर आमच्या मर्जे खातीर कितलेय आमी खाणा खातीर पाड करता आनी काजारा दीस रेस्परा दीस व्हंकल सोंपतना न्हवरो सोंपतना तांचे सगळे सोबास जाय म्हणून कितली पुलाण घालना आमी घालता ती देवाच्या माना खातीर न्ही ती व्हंकले न्हवऱ्याच्या माना खातीर आलतारीर पुलां आलतारी पटल्यांनी पुलां बास्केट्यो अब्बो कितें फुलतात कितें परमळटात कितें सोंपतात म्हळ्यार ती व्हिडिओचेर येना काय चिंतून पळया हें देवाच्या मोगान आमी करना उपकारी म्हणून आमी करना देखून भावा भयणीनो जेन्ना आमी देवाक भेटयता आमचें प्रामाणीकपण देव पळयता मुखार ऐका इमटेपण दाखयनाकात सुरात दाखयनाकात हात मोठवो जावचो न्ही खंयच्या बऱ्या कामाक खंयच्या देवाच्या कामाक आमचो तुजो म्हजो आमचो हात मोठवो जावचो न्ही अशें म्हणटा रीण काडणी नाकात भियेनाकात देवान रीण काडन देवाच्या कामाक दिया म्हूण खंय बरोवन घालूं ना दांतलो एक वांटो मात्र दिया म्हणा दांतलो एक वांटो हांव 200 रुपये गळटा दिसाक तातूंत म्हजो खर्च वचून म्हाका 50 रुपये उरतात वन्नी 50 रुपयान दांतलो एक वांटो 5 रुपया हांव दवरता देगेक तितलेंच पयलें पुराय आसलें देवाक दी मागीर भीक मागया रीण काडयो न्हू रिणान बुड म्हूण देव सांगना देखून इमटेपण म्हणल्यार तुज्यो सुरात दाखयनाका आनी हास्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर कित्याक जें कितें आमी दिता देवाक दितना संतोशान दिता हसून दिता वख काडून दिता न्ही पळय आतां नव्या इगर्जीक वजें काळें होरे काणिके न्ही होरे काणिके म्हणटाना सकट बँडारी हाडटात व्हडल्या गाडयेरी हाडटात होरे काणिके बरें येता होरे काणिके आमच्या इगर्जा नव्या इगर्जीक म्हळ्यार सगळ्यांनी पळयचें न्ही म्हजें व्हडलें वजें 2-3 गडाये कांट भरनो नारल आनी कितें पुराय आपशन जाता होरे काणिके म्हळ्यार पुरशांवार येताना सकट पळयतात थंय बोर्डी आसा ही होरे काणिका एल्लिंदा अल्लिंदा यारिंदा इवरिंदा म्हणटाना सगळ्यांचें नांव येता थंय फोटो येता दुसऱ्याच्या पेपरार वडल्यान घालतात देखून देवाक दिताना भावा भयणीनो कशें दिचें परत्यान वाचतें हास्या तोंडान संतोशान आमी दिसय कितें दिलां पुरपुरोन न्ही अब्बो आतां काडून थंय दिचें गे काल एकली बिरमत टिचर ती पयसल्या गांवांत न्हू हे आमच्या मुलकी लागसार एका हळ्ळेंतल्या एका गव्हर्मेंट इस्कॉलान शिकयता ती येता थंय जावन 2-3 बसां बदलून येता मागीर थंय जावन मुलकी देंवोन थंय सोलोन थंय येता हळ्ळेक सुमार 4-5 किलोमिटर तितल्या पयस जावन हर एका म्हयन्याक काली ती सोलोन आयली हांव ती भायर बसून आसतना आयली आनी देवाचो दांतलो वांटो एक वांटो देवाच्या कामाक कळनासतना ती दिता आनी बिरमत तें पळोवन म्हाका ती उलयता म्हणली तुजो भुरगो हुशार नासलो आस्पत्रेंत आसलो ताका ब्रेनाची पिडा आयिल्ल्या वेळार एकदम सिरियस आसलो तेन्ना आमी मागून आसले भुरगो देवाच्या कृपेन तो बरो जालो सगळो बरो जालो आज त्या भुरग्याक काल म्हणाली ती बहीण ताका 20,000 रुपये काल इंजेक्शनां म्हयन्याक जातात खंय त्या भुरग्याक म्हळ्यार ती इंजेक्शनां दिना जाल्यार तो भुरगो काल हेजे बरी जिवनांतल्या 20,000 रुपये काल इंजेक्शनां जातात जाल्यार ही बहीण गव्हर्मेंट शिक्षकी म्हयन्याक तिका कितले मेळचे म्हणून तुमी अंदाज करा आनी तिच्या भुरग्याच्या खर्चाक म्हयन्याक 20,000 तशे खर्च जातात जाल्यार हास्त्या तोंडान ते येवन
म्हणजे बाबाकडे बेसाव मागून म्हजेकडे बेसाव मागून फादर 1 मिनिट हांव वयर वचून येता ऑफिसा वचून येता म्हणून तिजो दांतलो 1 वांटो दिवन गेले. पळया न्ही भाव भयणीनो, आसात कश्ट तिका आपल्या भुरग्याकच तिने तितले करचेच. आणि तिची वावंट पळयल्यार 2-3 बसां बदलून येवन सोलोवन वसांचे सदांचे काम ते. आणि ते भुरग्यांचे जतन करचें जाल्यार हसता तोंडान. आणि जायते पटी कितले दुबळे आसात तांकां गत ना देव नाफात आमी दिल्यार आमकां मेळटा फादर म्हणून वत्तायन दितात विधवीच्या काणिके बरी. हांवें सांगचें म्हाका बिरमत नाका तुमकां बिरमत तुमी दुबळी तुमकां दिसपाचो ग्रास जोडगूत कस जाता नाका देवाक कळटा समजता वणी तुमी मागल्यार पुरो म्हणटा ना तांणी म्हणचें आसा आमी दिल्यार मात आमकां मेळटा न्ही फादर. दांतलो वांटो दिल्यार मात मेळटा न्ही फादर. काणग्या फादर देवाच्या कामाक काणग्या फादर आमी 1 वांटो दिल्यार दांतलो 1 वांटो दिल्यार देवाचे उतार सांगता 10 वांट्यांनी या 100 वांट्यांनी आमकां पाटी मेळटा न्ही ते आमकां पाटी मेळचें नाका की फादर. तर म्हाका एक पटी हांव तूं शिकयता देवाचे उतार हांव तूं सांगता मागीर थोड्यांक दुबळे धाकटे म्हणटा नाका तुमचे कळटा समजता देव जाणा जाता म्हणटा ना तिंच म्हाका सांगतात ना दिल्यार मात मेळटा न्ही फादर घेया फादर. तेंच बरोवन घाला मुखार ऐका. हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो बेटवण्यो हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो बेटवण्यो कर आणि संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. संतोषान तुजें दशमांश फारीक कर. संतोषान दिताना संतोषान दी. आणि जशें महोन्नतान तुका दिला जशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुय ताका दी. तुय ताका दी. देवान तुका देणी दिल्या न्ही देवान तुका जायती देणी दिल्यात पण आमी ती देणी आमच्या खातीर आमच्या नांवा खातीर आमच्या माना खातीर आज देवान दिल्ले एक देणी कितली नात. कितल्या जाणां संगीताचे देणे आसात पण देवा खातीर ती गळचिना आपणा खातीर पयशे करूंक पूण गळचिले कितें जातात तांच्या फॅशनाक केली जातात तांच्या मजे केली जातात निमाणे. तुम्ही जनान जाल्यात की देणी वरती देणी आसले मागीर देजस्पोट जावन पियोन गी ड्रग्स घेवन गी फॅशनाक करून गी जायत्याच्या हातान सांपडोवन गी आपणाचो मान मर्याद होगडावन गी मागीर पिशी जावन गी जुगात करून घेतात. पण त्यांचं देणे जेन्ना तूं देवा खातीर करचेताय तुजेर देव आशीर्वाद घालता. आज कितल्या जाणांक संगीताचें देणे आसा पण कोणा खातीर सैताना खातीर ती गळचितात. कितल्या जाणांक गायन करचें देणे आसा सोबीत ताळ्यान पूण आज नांव जोडच्या खातीर टीव्हीर येवच्या खातीर टीव्हीर पयलें प्रथम स्थान मेळच्या खातीर आज ती गळचितात. ना इकडच्यान ताळ्या कोण पळयता ते टीव्हीर जाल्यार सक्कट पळयतात. होय हांवें ताका चलवयलें हाका चलवयलें होय हांव इतल्या जाणां पैकी म्हाका आतां हांव 6वी ना हांव 2री हांव ना पळया न्ही भाव भयणीनो. देखून कितें देणें तुका देवान दिलां संगीताचें देणें गी गायन करचें देणें गी ह्या तुका उतार प्रगट करचें देणें. हांवें जायत्या जाणांक हांव भेटलां आयकलां मेळ्ळां सांगलें आयकलां की आयिल्ल्या गेल्ल्या ते देवाचे उतार सांगूंक म्हळ्यार बुधबार सांगूंक एडवायस दिवन कितलें तयार तेंत सगळ्यांक उपकारा पडच्या रितीन देवाचे उतार दिवचें एक देणें म्हाका प्राप्त जालां. देखून म्हाका मेळिल्लें देणें हांव हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर गळसिता म्हणलें आमच्या मतीक येना. देखून खंयचें देणें तुका देवान दिलां. आतां सबारपोटी आमचे ते पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा ते हें जालें तुमी जाणात 1200 लोकांक आमच्या भावान उदारपणी हांवें सांगलें तो आशीर्वाद केटरस भाव विन्सी हांवें सांगलें त्या दीस ना फादर तो लोक येता सकाळीं तो सांज 8 वरां तो सांजे 4 वरां म्हणसर 8 वरां मदें कांय खावंक जेवंक ना पूण निमाणें तांकां कितें तरी दिया फादर जायत विन्सी दिया म्हळ्यार. आनी ताणेंच भावा भयणी तुमी उडास करा कोण आयिल्लीं त्या दीस सांजेर आमचें कार्य जाताना हांव आलतरेर आसतानाच वो येवना 4 जालीं. हांवें सांगलें आतां वो येनातल्या 4 वरां म्हजें काम तुमी जाणात 8 वरां सुरू केल्या बत्ती 4 वरां हांव बंद करता 1 मिनीट पाटी करना मुखारी करना तशें म्हणटना वो दिश्टीक पडना आनी येता म्हळां म्हाका 2 पटी ताणें भरोसो दिला. त्या दीस सकाळीं आनी दनपारां मागीर आमच्या टिमाच्या एका मनशा कडेन हांवें सांगलें फोन करून येता गे फादर तिके 15 मिनटां कशें तरी लांब या फादर हांव वाटेर आसा फादर 1200 लोकांक हांवें तयार करून हाडलां फादर. हांवें 15 मिनटां हांवें कार्य लांबयलें आनी आयलो भावा भयणीनो आनी 1200 लोकांचे ताणें शिरा आनी उपमा आनी माल्ट तयार करून हाडलें 1200 लोकांक आनी सगळ्यांकी ददोशी ताणें वांटलें. आनी जेन्ना हांवें विचारलें बाबा कितलें बील जालें हांव फारीक करता म्हळ्यार फादर तुमी इतलें व्हडलें काम करतना हांवें एक ल्हानशें काम करूं नजो की म्हणालो. त्या भावान विचारिल्लीं उतरां फादर तुमी सकाळ सांज मुसा इतल्या लोकांक देवाचे उतार दिवन हर एक हप्त्या म्हणल्यार बरी
तुम्ही देवाचे उतार टीव्हीचेर देवाचे उतार वेबसायटीचे देवाचे उतार हर एका दिसाचे रितीर देवाचे उतार नमने नमने त्या मोबायलांचेर तुम्ही दिवनूच आसात तुम्ही इतलें काम करताना देवा खातीर हांवें एक ल्हानशें काम करून जोगी फादर 1200 लोकांक हांवें एक उचित उदारपणी एक नश्टो दिल्ल्यान देवाचो आशिर्वाद म्हाका मेळटा न्ही गे आनी ताज्या केटरिंगाक ताणें नांवूय दिलां आशिर्वाद हांव सांगता भाव भयणी त्या दिसाचो खर्च 1200 लोकांचो तो दिल्लो ताणें उपमा सिरा आनी माल्ट ताणें म्हजे कडचे कांय येवंक ना मात्र न्ही त्या दीस नव्या ग्राउंडार देवाचे उतार प्रकट करतना हांवें आमच्या एका बाबाक ट्विन्स इलेक्ट्रॉनिक्स बाबाक प्रवीणाक आमचो साऊंड इंजिनियर ताका सांगलें कशें तरी कोणाक सांगून साऊंडाचें अरेंजमेंट कर बाबा म्हणून आनी ताणें केलें तें म्हाका सोडा फादर म्हणालो हांवें ताणें बरें आका साऊंड सिस्टमाक ताणें कॉन्टॅक्ट केलें आनी बरें साऊंड सिस्टम ताणें आमकां तयार करून दिलें त्या दीस तुमी पळयतात 8 तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत मागीर सगळें कार्य जाल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें साऊंडाचें कितलें जालें प्रवीण म्हण विचारलें फादर तें पळय तुमी दिवचें नाका तें बरें हांव पळयता म्हणालो तुमी जाणात गे भाव भयणीनो देवाच्या कामाक आदार अशें दितना हसत्या तोंडान दितना देव कितें करता ऐका मुखार ऐका जशें महोन्नतान तुका दिला जशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुय ताका दी तशें तुय ताका दी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा तुज्या तांकी प्रमाणे उदार जा हांवें सांगलें भाव भयणीनो कोणाचे लुटी नाकात नांव जोडच्या खातीर कोणाचे लुटी नाकात अशें म्हणटाना एक दाखलो म्हाका उडास येता भाव भयणीनो ऐका हो दाखलो नीज दाखलो तुमचे मुखार दवरता हांगा रेत्रेकेच्या एका भावान म्हाका सांगलें उतार आदल्या हप्त्यान ताणें म्हाका सांगलें हो दाखलो कितें म्हळ्यार इगर्जेच्या तोटांत इगर्जेच्या एका मनशाक पाद्र्यापान तण काडून सोडलें खंय तण काडून सोडलें तण काडटाना एका रसपाळ्या केळंब्याचेर बरो गडाय जाला रसपाळो गडाय तण काडटा पळयताना पळय कशें दाखो पिकल्यो दाखो पळोवन पळय कशें कोल्याक तोडवंक जायना अशें हाका तोडवंक जालें ना तण काडलें आनी बरो बांदलो आनी जून जालो गडाय कातरलो तणान दवरलो आनी कोंगण्याच्या अंगडीक विकलो खंय कोंगण्याच्या अंगडीत विकलो गडाय पिकल्यार कोणी येवन केळीं व्हरनात खंय रसपाळी केळीं तशें म्हणटाना आनी एका येतारा पाद्र्यापान मिसार सांगून सोडलें खंय आमच्या इगर्जेन दर्शन जालां रसपाळो गडे आशिल्लो कोणी सोर नेला म्हणटाना वो सोरलो मनीस तणाच्या बऱ्या सांगाता वेल्लो मनीस बसून आयकता अरे तें बरें न्ही देवाच्या जाग्यार कितें जाल्लें तशें सोर नोडचें बरें न्ही म्हणून तशें म्हणटाना आका हांगा कालू बुलू जालें अळे कोणी येला जाल्यार तो फाटी हाडून दवरा ना जाल्यार एका हप्त्या भितर देव तुमकां दाखयतालो म्हणालो पाद्र्यापान सांगून सोडलें आका हांगा वयर पोंदा तळामाळा जाताना गेलो धांवलो आनी पळयलें खंय त्याच कोंगण्याच्या अंगणीत दिल्लो गडाय पिकला जाल्यार कोणी केळी व्हरुनात कोंगण विचारता खंय हांगा हाडिल्ले गडाय तेदाळ हाडल्या बरीच खाली जातात तुवें हाडिल्लो गडायच खाली जायना साहेबा म्हणटा ना तो गडाय म्हाका पाटीन दितवें दिले पयशे पाटीन दवर म्हणून हाड नेवन खंयच्या जाग्यार ताणें सोरलो त्याच जाग्यार कोणाकी कळीत नासतना दवरून गेलो खंय तो मनीस कोण म्हणून सगळ्यांकी गुत्ता तण काडचो मनीस कोण म्हणून जाल्यार भावा भयणीनो तुमी समजून घेया ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता प्रेज द लॉर्ड देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आनी आवस्वर 9 5व्या वळीत हांव एक घडी ऐका कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 9 आनी 5व्या वळींत हांव देखून तुमी बसयल्लें दान जमो करूंक भावानी मुजे प्रास पयलें तुमचे सरशी वसोंक बाबाक बोळ करचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें सांत पावल कोरिंथकारांक बरयतना अशें म्हणटा तुमी जमो केल्लें तें दान आसा न्ही तें म्हजे प्रास पयलें येवन भावानी उट्ट करचे खातीर तुमच्या भावांक बोळ करचें म्हणून म्हाका दिसलें म्हणटा देखून साबार पोटी दान ओट्टू करूंक येताना कोण दुसरे येतात लोकांनी तांकां चिडचें तांकां तुमकां कितें दुसरें काम ना गी म्हणून न्ही पूण सांत पावल हांगा कितें म्हणटा ऐका तुमी बसयल्लें दान जमो करून भावांनी म्हजे प्रास पयलें तुमचे सशी वचूंक भावांक बोळ करचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें आनी देखून हाचे वरवीं जें कितें तुमी जमयलां तें उदार मनाचें दान जातालें जें कितें तुमी जमो केलां जें कितें तुमी देवाच्या कामा खातीर जमो केलां तें तुमचें उदार मनाचें दान जातलें आनी
तें तुमकां पिळण केल्लो आयवज जावचो ना. तुम्ही खंय जावन गी पिळण केल्लो या काम करून गी जळून केल्लो न्ही, तुमच्या उदार मनान तुमच्या हस्त्या तोंडान तुम्ही दवरलें तें दान जातलें. खंय गी पिळण गी कोणाचें सोर गी तोंडाची इसार गी केल्लें न्ही. मुखार इतले मोतींत वरा सा पावल म्हणटा इतले मोती दवरा. जो कोण थोडेंच वमता कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता. थोडेंच लुंवता. म्हाका जायत्या जाणांनी म्हणलें आसा, फादर हांव हर एक रितीन मंदिर उक्तें करतना जायत्यान सांगलें हें म्हजें इल्लेशें हांव बी वमतां फादर. आय एम सोईंग सम सीड्स फॉर गॉड्स वर्क. हांव इल्लेशें देवाच्या कामाक वमतां. म्हजे कडेन कितें आसा तें हांव देवाच्या कामाक वमतां. म्हणून जायत्यांनी तांच्या कुशे प्रमाणे तांके प्रमाणे दिल्लें आसा. देखून देवाचें उतर सांगता इतले मोतींत वरा जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता. तो थोडेंच लुंवता. जो कोण दराळ वमता आनी कोण धराळ वमता कुशेन उदार मनान वमता तो दराळ लुंवता. धराळ लुंवता. देवाचें उतर सांगता. देखून हर एकलो आपणे काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिव. कोणी सांगता म्हण दिनाकात. या तुझें नांव जोडूंक वाचून सांगतात म्हण दिनाकात. एका सोनवारांग एका दानीचें दान आयिल्ल्या वेळार फादर वाचून सांगता न्ही म्हण विचारलें काय. हांवें सांगलें फादर जरी कोणाचें दान वाचून सांगना. कित्याक उजव्या हातान दिलें दाव्या हाताक कळे जायना जावं म्हणटा देवाचें उतर. तुवें दिलां फादर जेरेक न्ही, तुवें दिलां देवाच्या कामाक, तें देवाच्या कामाक उपाय करता आनी देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. देखून हर एकलो आपणे काळजान निर्णय केल्ले बरे दिव. तूं इतलें दिल्यार इतलें सांगतात खंय रे. तुजें नांव कितें हाचेर ग्रायनाटाचेर घालतात. तुवें इल्लें उणें दिल्यार मार्बलाचेर घालतात. आनी इल्लें उणें केल्यार जावं पुरो ते शाबाज ते बातोरात पळय दुसरे काळे बातोर ताचेर घालतात. जावं पुरो न्ही. आनी कितें तुवें इतलें दिल्यार 100 रुपया दिल्यार जावं पुरो बुकान घालतात. 50 रुपया दिल्याचें नांव ना कांय ना. बिरमो तो दुबळो तो सॅक्रिफायस करून त्याग करून ताणें दिला. ताचें नांव खंयच ना. आनी तसल्यांनी ग्रेस्तांनी काही एकल्यान काही 1 लाख दिला. कोणा दुबळ्यांनी 2000 लोकांनी 10 रुपयां लेखान दिला. कितल्यान जाता. तुमकां हें कळीत ना भाव भयणीनो. दैवीक रितीन मंदिरांत तें व्हडलें हॉल बांदतना हांवें सांगलें अळे तुमकां तुमच्या तांके प्रमाणे दिवंक सबार वाटो आसात. व्हडलो व्हडलो आयवाज दिवची गरज ना. एका फॅनाच्या नांवान गी, एका कदेलाच्या नांवान गी, एका ट्युबाच्या नांवान गी म्हणून हांव एनावन्स करतलो. देखून कितल्या जाणांनी म्हज्या लेकार एक ट्यूब आसून दी फादर. ट्यूब पेटतातय तुज्या नांवान. आनी तशें चिंतून 1000 जाणांनी ट्युबाचे कंत म्हळ्यार ट्युबाक कितले पडटात. 100 रुपया 200 रुपया दिल्यात. आनी 1000 जाणांनी दिताना कितले लाख जाले. कितल्या जाणांनी फॅनांच्या नांवार दिले. म्हज्या लेकार फॅन आसून दी. जावं पुरो एक फॅन गुंतात पूण त्या फॅनाक एकल्यांनी जाय आसली 70 फॅनां जाल्यार दिल्यांत 1000 लोकांनी. ते उरल्या पयशे खंय पावता जेरीन पॉकेटीन घाले की न्ही. ते उरल्या कामाक धरणीच्या कामाक गी या वणोदीच्या कामाक गी पाक्याच्या कामाक गी तुमचे कडेन इसार नासतना ते आमी उपाय केल्यात. देखून समजून घेया देवान दिल्ली एक जाणवाय आमकां आसा. पूण त्या रितीन सगळ्यांक कोणाचेर भर घालनासतना ते व्हडले रिती म्हणून कोणाक आमी ना इतल्या फूट मारल्याक आनी इतले दिजेत म्हण कोणाक सांगला. कोण्या सांगून ह्या कोणाक आमी बेस्टला दिना जाल्यार कोण्णाय की ना. पूण 4 वर्सांनी तेजें व्हडलें काम जालां. कित्याक दुबळ्या धाकट्यांच्या तांच्या तांकी प्रमाणे दिल्ल्या वरवीं. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा. रडोन म्हणल्या बरी न्ही. रोडोन म्हणल्या बरी दिनाकात. सुरसुरे करनी न्ही. सुरसूर नाकात. दिजे पडटा की तरी ह्या म्हयन्यान म्हाका जाय जाल्यार बरी खर्च करूंक नात. देव आतां दिजे पडले. देखून हांव हांगा कांय नासतना जेवी नासता. सुरसुरोण न्ही. कित्याक हास्या तोंडान दितालो देवाक मोगासो. हास्या तोंडान दितालो तो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. देखून भाव भयणीनो सगळी देणी उदंड मापान देव तुमचे थंय आसाशी करता. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळे आसून गरजे पुरते सगळे आसून खंयच्यान दिवून येना. कोण देवा सदांतलो वांटो दिता आस्त्या तोंडान दिता ताका गरजे पुरते सगळे आसा. घरा खावंक आसा, जेवंक आसा, बरें करून न्हेसोंक पांघरोवंक आसा, बरी भलायकी आसा, बरें शिकापी आसा, मात्र न्ही हुस्को कितें म्हणटा संतोष शांती समाधानी आसा. हर एका रितीन देव तुका दिता भाव भयणीनो. त्या तुका हांवें 10 रुपया दिले फाल्यां म्हाका 100 रुपया मात पाटी मेळटात. उरल्या संगतीनी देव म्हाका कांय बेसांव दिना म्हण चिंती नाकात. तुज्या गरजे पुरते सगळें आसून हर एका कामाक
बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतले. पळ्या न्ही हे देवाचे उतार म्हजे उतार न्ही. तुमचे सगळो खर्च वचोन तुमचे सगळो आड खर्च वचोन तुमकां जाय जाल्यार सगळें आसोनी बऱ्या कामाक दिवंकी तुमकां सडीत आसतलें. आनी पवित्र पुस्तकी बरयल्ले आसा, उदार हातान ताणें दुबळ्यांक वांटले, तांचे दान धर्म ससनाक बाळता. ससनाक बाळटा. तुझे दान धर्म ससनाक बाळटा. दान धर्म म्हणटा खाली पयशे मात्र न्ही. कोणाक आतां काली गाडयेर येताय, सांगता हांव तुका, काली गाडयेर येताय कोणी आसा तुज्या वळखीचे, तूं जाणाय तांकां तिशीन वचोंक आसा गाडी रावय आपोवन व्हर तांकां देवय. तशें म्हणटाना काल हांव कोडयाळ गेलो इंजिनियरा मेळोंक, फाटीं येताना आमची गाडी पंक्चर, म्हजी गाडी पंक्चर. हांव गेलो सोलोन गेलो, पावस येता, खंय मॅकॅनीक गेल्यात ना, हांगा हाडल्यार सोमागन दिता म्हणालो. गेलो फाटीं येताना ना भाव भयणीनो. मागीर हांव येताना सोदून येताना आनी एकलो मॅकॅनीक थंय पावलो, विचारले पूण हांव नातलो थंय. तो गेलो पूण हांव अशें सोलोन येताना एकलो रिक्षाचो ड्रायव्हर तो येतालो, ताची रिक्षा पाड जाली, गुडू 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 करून जायगी नाका म्हण येताना हांवें सांगलें मॅकॅनीक खंय आसा, वो थंय पयसो आसा फादर म्हणालो. फादर म्हणून ना हो थंय आसा म्हणालो. तशें म्हणटाना हांवें तरी तुज्या रिक्षार येवेत गे, तर म्हजी रिक्षात सोमाना, गुडू गुडू जाल्या इंजीन सारकें ना म्हणालो. तर ते म्हसार येवेत गे म्हळें. बसा म्हणालो. बसलो. ताणें आपोवन येलें. पयलें ताकाच ताजी रिक्षा पाड जाल्या आनी म्हज्या कार हांगा पंक्चर जाला आनी म्हाका इल्ली वाट ताज्या रिक्षार तो आपोवन व्हरून गेलो, मॅकॅनिकाचे शॉप दाखयलें आनी तो गेलो. पळया न्ही तरी भाव भयणीन दान धर्म म्हणटाना एक बरी करणी आमी करूंक कशी वरायची. कोणी आसा तुजे कडेन व्हडली सत्री आसा, फॅमिली सायज सत्री, तूं एकलो भित्ता पावसाक, अरे तुज्या सत्रीन द्यायला कितें आतां. एका कडेन पळयत जाल्यार णव काल जायना तुमी भियेनाका, देव तुमची मन पारकिता. देखून सभार रितीने भाव भयणीन आमी बरें मन दाखयत, बरी कामां करयत. देखून तूं उदार हातान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा. मुखार वमतल्यांक बी आनी खावपाक उंडो मेळासो करता, तो देव दाराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो. पळया न्ही जेन्ना आमी देवाचो वांटो दिता बियाळो सडयतालो आनी फसल सडयतालो, तुमचे फळ सडयतालो, किडे खायनाशे तुमचे हर एक बेळें राखतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. तेदाळा तुमचे दान धर्मी सडटले. काल अनुवाल कायदो म्हणून दुबळ्यांक एकच ग्रेस्तांक एकच, हे नियम देवाचे न्ही भावा भयणी. दुबळ्यांक एकच अनुवाल कायदो, ग्रेस्तांक एकच अनुवाल कायदो. करोडांचे आस्त आसा ताणें दिवचे अनुवाल कायदो तोच. दुबळो बिरमो तो सदांच्या कुलीच्या कामाक येता आनी ताणें दिजे तितलोच. हो न्याय न्ही, हो ही नीत न्ही. देखून देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी दिता तर आमी दुबळ्यांकी तांच्या माथ्यार वजें घालिना, ह्या ग्रेस्तांकी तांकां जाय जाल्यार असले आस्त बदीक तांच्या माजे खातीर मारूंक सोडिना. देखून भावा भयणी देवाचें उतार सांगता, तुमचे उदार मन आनीकी विस्तार करचे तुमचे खातीर, उदार म्हण आनीकी विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस्त करतलो. देव तुमकां ग्रेस्त करतलो. हर एक वाटेन तुमकां ग्रेस्त करतलो. तुमच्या कामांत, तुमच्या बिझनेसांत, तुमच्या फळांत, तुमच्या जानवांत, तुमच्या देण्यांत, तुमच्या वेळांत, तुमच्या संबंधांत, तुमच्या जानवांत जेन्ना आमी दिता देवाक दिता भाव भयणीनो आनीक आमी ग्रेस्त जाता. पोर एका भावान म्हाका म्हळें सदांय आमचे प्रोग्राम ते पळोवन आसात बिग जेचेर, सदांय पळोवन आसात आनी केदाळे प्रोग्राम पळयल्या उपरांत उडास काडनासत. काली थोड्यान म्हाका फोन करून सांगलें आमी तुमचीच खबर उलयता फादर, तुमचे कार्य जाल्ल्या उपरांत उतार देवाचे उतार आयकल्या उपरांत केदाळे तुमचेच विशयान आमी उलयता फादर. तशें म्हणटाना पोर एकलो भाव तो गव्हर्मेंट तो ऑफिसान काम करता. फादर केदाळे आमी देवाचे उतार आयकून तुमचीच खबर आमी उलयता, कितें पाड उलयतात गी बरें उलयतात गी म्हळें हांवें. ताका तो भाव म्हणालो फादर न्ही पयलें तुमचे तावन आमी देवाचे उतार आयकलां, पूण आतां तुमकां देवान आनी कितली की तुमकां जानवाय दिल्या, कितली की समजोनी दिल्या फादर. आतां देवाचे उतार तुमी आनी किसर गुंडायन, आनी किसर धैर्यान, आनी किसर धाकल्यांक दिवन तुमी आनी कितें म्हणटात आमच्या हृदयाक खाणोवच्या बरी, आमच्या हृदयाक धाडोवच्या बरी दितात. देवान तुमकां खंय तावन खंय हाडला फादर म्हणालो. तेदर म्हाका देवाच्या ह्या उतरांचो उडास आयलो. देवान तुमकां दिल्लें आसा तुमी आनीकी दिता ना, देव तुमकां आनीकी ग्रेस्त करतलो तुमच्या देण्यांत, तुमकां आनीकी ग्रेस्त करतलो जानवांत, तुमकां आनीकी ग्रेस्त करतलो तुमच्या धैर्यांत, तुमकां आनीकी ग्रेस्त करतलो तुमच्या भलायकेंत, तुमकां आनीकी ग्रेस्त करतलो तुमच्या कामांत, आनीकी ग्रेस्त करतलो. हे समजून घ्या भाव भयणीनो. आमी उणी जायना, आमी ल्हान जायना, आमी आनीकी ग्रेस्त जाता. आनी मुखार आनी तुमची काणी आमचे वरवीं 12 जाणांक मेळटस
देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. कितल्या जाणांनी म्हणलें आसा फादर आमकां देवाचे उतार सदांय मेळटा रावल्ल्या कडेन घरांनी बसल्या कडेन मेळटा पूण उडास काडा भाव भयणीनो ते मेळच्या खातीर ते सुरू येता पोशाक जावन कोणेंगी कुमो केल्या तांचे खातीर तुमी उडास करतात की आज या भावा वरवीं या भयणीन ताजें उदारपण तिजें उदारपण दाखयल्या वरवीं आमकां बसल्या कडेन घरा बसल्या कडेन देवाचें उतार मेळ्ळें देखून ही तुमची खाणीक त्या वरवीं आमचे वरवीं सबार जाणांक मेळटा सबार जाणांक मेळटा देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. देता ती देवाक अर्गां दितात आज आमकां एक वो जागो पळय आनी उदारपणान वो जागो आमकां दिला मोलाक न्ही पुंग्याक दिला आमी मागूंक विसरात न्ही त्या भावा भयणीचें उदारपण आमी चिंतूंक विसरात न्ही आमकां हांगा बसून आयकोंक उदारपणान जायत्यानी आमकां ही बसका ही कोदेल आमकां फ्री दिल्यांत वो जागो आमकां फ्री दिला तशेंच हांगा जायत्यो वापरच्यो सर्व वस्तू देवाच्या कामाक तांणी उदारपणी दिल्या तेन्ना आमी देवाक अर्गां दिता त्या भावां खातीर तांच्या उदारपणा खातीर तांच्या बऱ्या मोना खातीर पळय आनी समजून घेया आनी असले माया मोगाचे सेवे वरवीं देवाच्या लोकांच्या गरजांक पावुल्ले बरी जाताले मात्र न्ही जायत्या लोकांतावन देवाक अर्गां स्तुती मेळ्ळ्या तुज्या बऱ्यापणा वरवीं तुज्या उदारपणा वरवीं जायत्या लोकांतावन देवाक स्तुती जातली. हांवें केदाळे सांगलें तुमी आयकलां भाव भयण देवी कुल रितीर मंदिरांत येदोळ पर्यंत तुमी नवी आयिल्ली आज तुमी नवी आयिल्ली आसात नवी आयिल्ल्यांक बसून आयकातात तुमकां बसूंक बरें आसा बसका आसा फॅनां आसात बरें वातावरण आसा बरी सावळी आसा आनी बरो एक एटमॉस्फियर आसा पण हाज्या फाटल्यान हाज्या पयल्यान जायत्यांनी त्या खातीर सॅक्रिफायस केला त्याग केला देखून कोण नवी आयिल्ल्यात तांणी आज उजार म्हण दाखयचें हें काम मुंदार सुरू व्हरूंक येदोळ दिल्ल्या नंतर येदोळ त्याग केल्ल्या नंतर एकलो येदोळ सॅक्रिफायस केल्ल्या नंतर येदोळ काम केल्ल्यानच परतून परतून करचें न्हय म्हणून कितल्या फावटी हांवें सांगलां देवाचे उतार तेंच म्हणटा तांच्या त्यागा वरवीं तांच्या सॅक्रिफायसा वरवीं तांच्या बऱ्या मना वरवीं तांच्या बऱ्या कामा वरवीं आज कितल्या जाणांक हें बरेंपण तुम्ही पळयतल्यात थंय हजारांचो लोक येतलो देवाक अर्गां दितलो स्तुती दितलो कोणाच्या त्यागा वरवीं दीस आनी रात कोणें मिनत केल्या कोणें थंय कश्ट काडल्यात कोणें थंयसर दान दिलां कोणें थंयसर येवन काम केलां कोणें थंयसर येवन सेवा दिल्या उडास काडला न्ही आमी विसरात न्ही भावा भयणीनो पण देवाचे उतार म्हणटा तांच्या बऱ्या मना वरवीं इतलीं जाणां देवाक अर्गां स्तुती दितलीं आनी देवाक स्तुती मेळ्ळ्या बरी जातलें. उपरांत हे माया मोगाचे सेवे वरवीं तुमच्या भावार्थाची तुमी रुजवात दितात तुम्ही तुमच्या भावार्थाची रुजवात दितात वय आमी सांगाता मेळोवन हें काम केलां आमी सांगाता रावून ह्या कामाक आदार दिला देखून तुमच्या भावार्थाची तुमी रुजवात दितात म्हणजे क्रिस्ताची सुवार्ता तुमी मानतात तशें पाळतात म्हूण आनी तुमचे लागीं कितें आसा तें तांकांय आनी हेरांकी उदारपणी तुमी वांटून दितात म्हूण समजून तो लोक देवाक अर्गां दितालो. पळय देवातान आमकां मेळ्ळा देवाचो आदार आमकां लाभला देवाची कृपा आमकां मेळ्ळ्या देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडला देखून अब्राहमान कशें मेल्किसेदेकाक दिलें तशेंच आमी देवाक अर्गां जावन दिवंक शकता. आमकां हें फावो जालां तांच्या उदारपणा वरवीं आज देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडला म्हणून तुमी जाणा जातल्यात. आनी माने देवान तुमचे वयर आपली अपार देणी वतल्यान देखून तुमचे थंय मैपासाच्या उमाळ्यान बरोवन तुमचे खातीर तो लोक मागतलो. तुमकां उदारपणाचें देणें दिलां उदारपणान तुमी देवाच्या सेवेक तुमी हात मेळयल्यात म्हणलें लोक समजता ना भावा भयणीनो देव तुमचे खातीर देवाक अर्गां दितलो मात्र न्ही देव तुमचे खातीर मागतलो. भावा भयणीनो तुमी आयकोना जावं पूण आमच्या हर एका विनवणेच्या मागण्या वेळार सकाळीं आमी सोवरार तावन सकयल सांगता म्हळ्यार मागतना हर एकल्या खातीर आमी मागतले सेवा दितल्या खातीर दान दितल्या खातीर कोणें त्याग केला कोणें काम केलां कोणें तांचो सहकार दिला कोणें तांचो पाठिंबो दिला कोणें देवान तांकां दिल्लीं मिशिनां त्या दैवी कुल रितीर मन दिसांनी रात हांवूच जाणा सगळी रात त्या मिशिनां सांगता हांव बसलां तो जागो आसलो लेवल करूंक त्या जाग्यार ती काडटोन घालूंक समाताट करूंक कोणे खंयच्या रितीन आदार दिला सगळी रात तांणी काम केलां जाल्यार म्हजे तावन एक पयसो तांणी कान घेवना ह्या सगळ्यांचो म्हाका उडास आसा. पूण कोणाय की त्या विशयान तुमकां कोणाय की तुमकां जावं दी थंय आशिल्ल्यांक जावं दी या खंयच्या वडिलांक जावं दी कोणाय की जावं दी त्या विशयांत समजोनी ना म्हणल्यार हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार तांचे संगी त्या भावां संगी तांचें उदारपण हांवें पळयलां दिसांनी रात तांणी केल्लो त्याग हांवें पळयला तांणी केल्लें काम हांवें पळयलां कोणें कसली सेवा दिल्या म्हणून हांवें पळयलां. देखून भाव भयणीनो म्हजें मन आतांय तांचेर
निजायकी संतोषता उल्हासता मात्र न्ही हांव तांचे खातीर देवाक अर्गां दिता आनी निमाणें देवाचें उतर आमकां सांगता कोरिंथकारां पयलें पत्र 16 वस्वर 2 आनी 3 वळ निमाणें देवाचें उतर सांत पावल तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता कोरिंथकारां पयलें पत्र 16 वस्वर 2 आनी 3 वळ हर एक आयतारा तुमचे भितरलो हर एकलो आपापले तांकी प्रमाणे थोडो दुडू विंगड दवरू पळया देवाचें उतर सांगता हर एक आयतारा म्हळ्यार साबाताच्या दिसा तुमकां तुमी देवा मुखार हाडूंक येताना तुमचे भितरलो हर एकलो आपापले तांकी प्रमाणे थोडो दुडू विंगड दवरू थोडो दुडू विंगड दवरू हे परी हांव तुमचे मदें आयिल्ल्या उपरांत दुडू वसूल करूंक गरज पडची ना आनी हांव तुमचे मदें येतस तुमी मंजूर केल्ल्यांकडे म्हज्या पत्रा बराबर तुमचें दान हांव जेरुसलेमाक धाडटलो तुमी उट्ट केल्लें दान तुमी दाखयल्लें उदार म्हूण हांव जेरुसलेमाक दान दितलो म्हणटा सांत पावल म्हळ्यार भाव भयणी जेरुसलेमांत तावन परगट जाल्ली ती सुवार्ता तावन शिसांत तावन जेरुसलेमांत तावन जेजून म्हळें तें पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार आख्ख्या जेरुसलेमांत समारियांत जुदेयांत गलिलेयांत संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात तुमी म्हाका परगट करतल्यात देखून भावा भयणीनो देवाचो वांटो आमी कित्याक देवाक दिजे म्हळ्यार देवाक परगट करूंक देवाक कळीत करूंक देवाक सगळ्या संवसाराक कोणाक देवाची वळख ना तांकां देवाची वळख दिवंक देखून ह्या कामाक तुमी भागीदार जावन आसात आमी आमच्या मागण्याद्वारी आमी आमच्या कुमकेद्वारी आमी आमच्या सहकाराद्वारी आमी धाकटी कामां केल्ल्या वरवीं हात मेळयल्ल्या वरवीं हें काम आमी मुंदर सूंक शकता देखून ह्या दैवीक मिसावांत तुमी वांटेले जाल्यात देवान तुमकां दिल्या देण्या मुखांतर तुमी आमच्या संगाता सहभागी जाल्यात देवाक आमी अर्गां दिता आसतना पळय मेल्किसेदेकान अब्राहामाचेर घाल्लो आशिर्वाद तुमचेर खंडीत पडटलो आनी देव तुमकां धराळ मापान तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तो आशिर्वाद घालतलो म्हणलो भरवसो दिवन तुमी केल्ल्या त्या आस्त्या तोंडान दिल्ल्या त्या बऱ्या मनाक दानाक देव तुमकां हजार वांट्यांनी पाटीन दितलो म्हणलो तुमकां भरोसो दिता देवाचो आशिर्वाद तुमकां बसयता खंडीत तुमकां सगळ्यो तुमच्यो गरजो तिरसुनी जायते तुमकां देव तुमचे सवय आसा करतलो देखून देवाचो आशिर्वाद जोडूंक देवाचे उतार आमी सत्मन मानून घेवया आनी देवाक दिवचें देवाक दिया चक्रवर्तीक दिवचें चक्रवर्तीक दिया आमेन.